नमस्कार, कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। आहार सोबतीत गावात येईल एक चितळ, शेतात गळेल जाळात शिरकून तडफडलेली घटना मुंडगोड तालुक्यात घडली। मुंडगोड तालुक्याच्या अज्जळली गावचे विष्णू आलदगट्टी हेमगेल्या शेतात रानातले जनावर किंवा पोशिली जनावर भितर घुसून निजमून घेऊन वहीक पिंदीले जाळाचो तुकडो लायलो। रानातले आणि पोशिली जनावरां शेताची वय म्हणून घेवन शेत पाड करतात म्हणून घेवन जनावरांक आडोच खातीर पिंदील जाळ लायले। जाल्यार आहार सत्तेत गावात येवन घेवन शेतात घुसूं प्रयत्न केल्ले एक चितलाल्या शिंगाक जाळ शिरकले। शिंगाक जाळ शिरकयल्यान सुटून वचूंक शक्य जायनासतना ते चितळ तडपडतीत उरले। विष्णू आणि तेमगेल कुटुंबाचे सदस्य शेतात येईल तेन्ना जाळाक चितळ शिरकल्ले दिसून येयले। तेमी ताबडतोब वन विभागाच्या अधिकाऱ्याक माहिती दिले। जाग्यार येयले वन विभागाचे अधिकारी चितलाल्या शिंगाक शिरकयले जाळ काढले आणि नंतर ते चितल रानात धावून गेले। विचार ಮಾಡ್ರೆ ಅದು ಈ ಕಡೆ ಬಂದ್ರೆ ಕಷ್ಟ ಈ ಕಡೆ ಸರಿ ಕಡೆ ಅದನ್ನ ಇಲ್ಲಿ ನಿಂತು ಸರ ಕುಡಿಲ್ ತರತನೆ ಹಿಡಿದ ಕಾಡ್ ನಿಂದ್ರ ಇವರು ಬರಬಾರ ಅಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ಟು ನೋಡೋಣ ಒಂದು ನಿಮಿಷ ಎಲ್ಲ ಕ್ಲಿಯರ್ ದೋಸ್ತ ಬಿಡಬೇಡ नरम घेतले तू हा होत सागर मत्स्यालयाची बिल्डिंग मोडपडच्या अवस्थेत आशिल्ल्यान हिंचे अलंकारिक आणि अप्रूप आशिल्ले निस्त्याक सध्या कोडीबाग आशिल्ल्या प्रादेशिक उपविज्ञान केंद्रात स्थलांतरित केलात। 1992 सालात उद्घाटन झालेले सागर मत्स्यालय नावाचे फिश म्युझियम सुमार 15 वर्ष बरेकन चलले। नंतर सुमार वर्ष मेंटेनन्स ना जावन घेवन बंद पडले। जेन्ना कारवाराक समुद्र किनाऱ्याचेर प्रवासी लोकांक आकर्षित करूंक कितेंच ना आशिल्ले तेन्ना सागर मत्स्यालय सुरू जाल्ले। प्रवासी खंयच्यान प्रवेश फीस घेवन फिश म्युझियम पळोवंक अवकाश दिताले। तशेंच नंतर बिचाचेर चिल्ड्रन पार्क, चॅपल युद्ध नौका, रॉक गार्डन, फॉरेस्ट पार्क असे एक कारवार समुद्रा येळेचेर जातेत गेले। तेजेन प्रवासी लोकांक बी पळोवन आनंद घेवंक मेळ्ळो। सुमार वर्ष बंद आशिल्ले सागर मत्स्यालयाक गेल्ल्या 2 वर्सां फाटीं परत सुरू जाले। गोवाच्या एक संस्थेन सागर मत्स्यालय चलोवंक घेयले, जाल्यार बिल्डिंग मोडच्या परिस्थिती पाविल्ल्यान लोकांक प्रवेश बी बंद केले। 2092 सालात उत्तर कन्नड जिल्ह्याचे जिल्हाधिकारी जावन आशिल्ले प्रदीप सिंग कोरोला हेमी कारवार समुद्रा किनाऱ्याचेर प्रवासी लोकांक आकर्षित करच्या उद्देशान सागर मत्स्यालय सुरू केले। कर्नाटक राज्य निर्माण निगमान सागर मत्स्यालय बिल्डिंग बांधले। बंदर खात्याचे राज्य सचिव AM बेळ्ळियप्पा हेमी हे बिल्डिंग उद्घाटन केले, जाल्यार 30 वर्सां भितर हे बिल्डिंग मोडच्या परिस्थितीत पावला। चतुष्पद हायवेच्या कामाक फ्लायओव्हर ब्रिज बांधत असताना अवैज्ञानिक रितीन काम केल्ल्यान हायवेच्या देगेन आशिल्ली सगळी बिल्डिंग हाल्लात आणि सागर मत्स्यालय बिल्डिंगाक फूट येवंक बी हायवेचे अवैज्ञानिक रितीचे कामच कारण जावन आसा। सध्याक सागर मत्स्यालय कोडीबागच्या प्रादेशिक उपविज्ञान केंद्रात स्थानांतर केला। दुसऱ्या बिल्डिंगाची व्यवस्था जातपर्यंत सागर मत्स्यालय ह्या विज्ञान केंद्रात उरतले। MLA रुपाली नाईक हेमी कारवार तालुक्यात देणगी दिल्ल्या 2 अँब्युलन्सपैकी एक देवळमुखी प्राथमिक आरोग्य केंद्राक सेवेक दवरिल्यान ग्रामीण भागातील लोकांक अनुकूलता जाला। कोविड संकटा वेळाचेर आजारी लोकांक हॉस्पिटलात पावोवंक किंवा हॉस्पिटलांतल्यान दुसऱ्या हॉस्पिटलात व्हरूंक अँब्युलन्साची गरज आशिल्ली। ह्या वेळाचेर कारवारात अँब्युलन्साची कमतरता दिसून येयली तेन्ना MLA रुपाली नाईक हेमी आपणालो क्षेत्र जावन आशिल्ले अंकोला आणि कारवारात मेळून 4 अँब्युलन्स देणगी रुपात दिल्ले। दोन्ही तालुक्याच्या शहरात एक अँब्युलन्स आणि ग्रामीण भागात एक अँब्युलन्स दवरिले। कारवार तालुक्याच्या देवळमक्की प्राथमिक आरोग्य केंद्रात दवरिले अँब्युलन्स आयच्यान सेवेक सुरू झाले। ग्रामीण भाग जावन आशिल्ले देवळमक्की प्राथमिक आरोग्य केंद्रात अँब्युलन्स दवरिल्यान ह्या भागाच्या लोकांक अनुकूलता जाली। आजार पडल्यार कित करचे अशी लोकांच्या मनात भय आशिल्ली, आता ती भय गेली।
कोविड वॅक्सिनचे फर्स्ट डोस घेतल्या आता सेकंड डोस मिळतात ना असल्या परिस्थितीत वैलवाडा ग्रामपंचायतीचे अध्यक्ष राजेश नाईक हेमी खारगेजुक गावात लोकांक कोविड वॅक्सिनचा सेकंड डोस उपलब्ध करून देऊन मदत केला. कोविड वॅक्सिन फर्स्ट डोस ग्रामीण भागाच्या लोकांक त्या गावातच व्यवस्था करून दिले आणि पहिले डोस घेयला हॉस्पिटल किंवा वॅक्सिन केंद्रात दुसरे डोस दितले असे सांगिले. जाल्यार वॅक्सिनाची कमतरता आशिल्ल्यान ग्रामीण भागात लोकांक दिल्ल्या वेळाचेर आणि दिवसाक दुसरेचो डोस मेळटेत ना आणि वयस्क लोकांक कारवार जिल्हा हॉस्पिटलात वचून वॅक्सिन घेवंक शक्य जाते ना. असल्या परिस्थितीत ग्रामीण भागाचे लोक सेकंड डोस वॅक्सिना खातीर वाट पळयताले. लोकांनी समस्या आणि त्रास पळोवन वैलवाडा ग्रामपंचायतीचे अध्यक्ष राजेश नाईक हेमी खारगेजुगाच्या बाळा वासुदेव नाईक हेमगेल्या रेस्टॉरंटात वॅक्सिन दिवची व्यवस्था केली. ग्रामपंचायतीचे अध्यक्ष राजेश नाईक हेमी गांवच्या लोकां खातीर वॅक्सिनाची व्यवस्था करून दिले बद्दल स्थानिक लोकांक धन्यवाद सांगला. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 46 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात मिळालेल्या 46 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेसपैकी कारवार 4, अंकोला 17, कुमटा 10, होन्नावर 7, भटकळ 2, शिर्सी 4, सिद्धापूर आणि येल्लापूर एक पॉझिटिव्ह केस मिळाली. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 52,796 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. त्यापैकी 51,551 लोक ट्रीटमेंट घेऊन बरे झाले आणि 427 लोक अजूनही ट्रीटमेंट घेते असतात. आजपर्यंत कोरोना पायान उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 718 लोकांना मरण झाला. आयच्या इतल्याच मुखार न्यूज खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.